सो गाइस पटेटो चीज बॉल्स करपा हे सगळें घेयला. पयले पटेटो घेयलाय ते बॉइल्ड करून तेका आतां मॅश केले आनी ब्रेड क्रम्स आनी चोय बारीक मीठ आनी थोडीशी लसूण, कॅप्सिकम बारीक चॉप केला, पियावी बारीक चॉप केला, चिली फ्लेक्स, ऑरिगॅनो आनी चोय मोझरेला चीज घेयला ते क्यूब्सान कट करपाचो आनी चोय बेश्तो अमुला चीज घेयला ते ग्रेट करपाचो आनी लसूणय बीन ग्रेट करपाची आनी मागीर दाखयता तुमकां मिक्स करता आसतना. आतां चीज हांवें ग्रेट केला आनी तितूंत लसूणय ग्रेट केल्या आतां ती घालपा तितू आनी पियाव कट केलेलो तो घालपाचो, कॅप्सिकम आनी थोडोसो ऑरिगॅनो आनी थोडेसे चिली फ्लेक्स आनी थोडेशें मीठ घालपाचें आनी थोडो ब्रेड क्रम्स घालपाचे आनी मागीर तेका बरें करून मिक्स करपाचें. गाइस बॅटर मिक्स करून जालें ते सगळे बटाट्याचे आनी चिजा क्यूब्स कट केले आनी हेचोय कॉर्नफ्लावर स्लरी केल्या आनी ब्रेड क्रम्स आनी हेचोय तेल गरम जावपा दवरला एक सायडीन. सगळ्यां पयलीं थोडेशें घेवपाचें आनी मागीर तेका अशें करून हें करपाचें फ्लॅट करपाचें आनी मागीर तो चिजा क्यूब आहा न्हू तो तितून दवरून मागीर ते अशें करून फोल्ड करपाचें. चोय गायज काय बरो रावंड जालो तो आनी अशें करून तेका बरो करून पॅक करपाचो. मागीर ब्रेड क्रम्स लावपा तेका सगळे सायडीन बरें आनी मागीर ती कॉर्नस्टार्चाची स्लरी केलो न्हू तितून घालपाचें आनी मागीर तें काण मागीर पोतून ब्रेड क्रम्सां घालपाचें आनी अशें करून आतां हांव सगळें दवरता आनी मागीर दाखयता तुमकां. चोय गायज आतां तेल गरम जालें आतां हांवें 4 केले अशें करून आतां हांव तें तेलां घालता स्लो फ्लेमीचेर फ्राय करपाचें आहा. आतां तें गोल्डन ब्रावन जावपासून तेशें को फ्राय करपाचें आहा आनी अशें करून आतां सगळें हांव फ्राय कोता आनी मागीर मेळटा तुमकां. चोय गायज काय बरें गोल्डन ब्रावन आनी बरें क्रिस्पी जालें तें आतां अशें करून सगळें कोता हांव. चोय गायज हाजे पटेटो चीज बॉल्स केले आनी बरें क्रिस्पी बीन जालें ते आतां हांव तुमकां ते फोटान दाखयता. ओके चोय गायज काय बरो मोझरेला चीज बरो भितर स्प्रेड जाला. वाव टेस्टाकूय बरें आहाय. तुम्ही रेसिपी ट्राय कराय गायज आनी आपल्या फ्रेंड्सां बारा बीन शेअर कराय आनी व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार लायक कराय आनी सबस्क्रायब कराय. टिल देन बाय.